आसा त्या मिटिंगेन आमी वेरियस पॉयंट डिस्कस केले. तितूनचे एक मेजर पॉयंट म्हणटा तो आमचो सोंपो डिस्कशन जालें. तितून आमकां एक नोटीस जालें की खुबशे अशे सोंपे आसा शॉप ओनर्स आसा किंवा गार्डन्स आसा ते सोंपो पे करिना. ते धंदो म्हणटा ते इलिगल करता. इलिगल इन द सेन्स दे हॅव नॉट अप्लाय फॉर द ट्रेड लायसन्स. सो तेजेर आमी आतां डिस्कशन करून आमी एक डिसिजनाक आयिल्ली आसा की जे कोण सोंपो पे करिना तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें. तेजे कितें आसा गाडो किंवा तेजे कितें मटिरियल आसा तेजे कितें सामान आसा तें उखलून व्हरपाचें आनी अंटील अनलेस ही डजंट पे द रिक्वायर्ड सोंपो अमावंट तेका थर्ड धंदो आमी चलोवपाक दिवचे ना. तशेंच आमी नोटीस केल्लें आसा की इवन म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां आमी पयलें आसा तर खुबशे ओपोजीट टू शोरूम साई सर्विसाचे ओपोजीट तो नुस्तें विकता. इवन लाखेरे जशें निलेशान सांगलें आसा लाखेरे सुद्दां लोक नुस्तें विकता. ते विदावट परमिशन दे आर ऑपरेटींग इट. सो तेंचेर सुद्दां आमी तांकां सांगलेलें आसा की तेंचे रातचे धांक सुद्दां ते नुस्तें विकता. सो तेंचेर सगळें ते फीश कितें आसा ते नुस्तें सगळें उखलून व्हरपाचें. तुमी सोंपो अमावंट तुमी रिक्वायर्ड आमी अशें म्हणिना की बाबा आमी कोणाच्या पोटाचेर आड येता ना. तुमी कितें आसा ते म्युनिसिपालिटीक म्हणटा तो रेवन्यू लॉस हो जावचो न्ही. म्युनिसिपालिटी ह्याच रेवन्यूचेर लोकांक आमच्या लेबर्सांक आमी सॅलरी दिता. सो हो जर आमकां रेवन्यू मेळना इन द फॉर्म ऑफ सोंपो तर मागीर म्युनिसिपालिटीज लोकांक आमच्या लेबरांक सॅलरी कशी दितली. सो जितलें कितें आसा आमचें एकूच म्हणणें आसा की तुमी लिगली धंदे करात. आमी कोणाचेच पोटाचेर आड येना. आमकां खरेंच येवपाचें ना. तुमी लिगली धंदो करा. वी आर ऑलवेज विथ यू इफ यू आर ऑपरेटींग लिगली. तो एक डिस्कशन जालो. आतां म्हाजो फूल 5 इयर्सच्या टेन्युरान पळोवपाक गेल्यार आमी खुबशी व्हडलीशी डेवलपमेंटल कामां केल्लीं आसा. म्हाज्या वॉर्डान आमी रोटरी गार्डन केलें आसा. तशेंच आमी म्हाज्या वॉर्डान आतां मेजर आतां हालींच हांवें केल्लो आसा इन अनदर 2 months बॅक. तो म्हणटा आमचो बंदरवाडाचे फूल गटर रिडेवलपमेंट ऑफ द गटर. तो गटर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 15 to 20 years जाले. तो स्टार्टिंग बांदलेलो बट तितलोच आशिल्लो आनी इट वॉज इन अ डिलेपिडेड कंडिशन. एवरी मनसुनाच्या टायमार आमकां तो उदक माती सगळें थंय साठटाली. सो तो फूल आमी म्हणटा स्ट्रेच फ्रॉम फेरीलँड स्कूल टू स्क्रॅप यार्ड तो फूल आमी स्ट्रेच फूल डेवलपमेंटान करून फूल गटर आमी तो डेवलप केल्ले आसा. तशेंच आमी म्हाज्या वॉर्डान आनी वेरियस लोकांक पेवर्स घातलेले आसा. सो दीस इज द आमचे इवन नागझर वॉज द मेजर लँडमार्क प्रोजेक्ट वीच वी हॅव रिसंटली कंप्लिटेड. फूल नागझर इफ यू नोटीस लास्ट टायम तो बाबू गोवेकरान तो रिनोवेट केल्लो नागझर केल्ली आसा. तेजे उपरांत तो रिनोवेशनाक वचूंकूच ना. सो दॅट वी हॅव कंप्लिटली रिनोवेटेड. वी हॅव गिवन अ न्यू फेस टू द नागझर. ते आमी गणपती शेड बांदलेले आसा जेणे करून थंयच्या लोकांक गणपती विसर्जनाक आमकां बरें पडटलें. सो हे फूल बारीक बारीक आमचे खूब व्हडले अशें मेजरमेंट आमी फूल डेवलपमेंट वर्क आमी आमच्या कारागिराक केल्ले आसा. हांव लोकांक खरेंच मना काळजांतल्यान लोकांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो. म्हाका हो ऑपॉर्च्युनिटी दिली. असोच तुमचो आशिर्वाद आमचेर सगळ्यांचेर आसूं. आमच्या फूल सगळी फॅमिलीचेर आसूं की फुडल्या इलेक्शनाक आमचो जर फुडलें इलेक्शन येवपाचो तितून आमी फुडल्या इलेक्शन आमी कंटेस्ट करतली. तुमचो आशिर्वाद तुमचो मोग आमच्या सदांच दवरचो हेंच हांव तुमच्या आय विल बी व्हेरी ऑनेस्ट. स्टार्टींग जेन्ना इलेक्शन कंटेस्ट केलें आय वॉज इन अ ओपोजिशन. म्हाका रुलिंगान हितून नाशिल्लो. पण म्हाका केन्नाच म्युनिसिपालिटीन अशें दाखोवन दिवंक ना की तूं ओपोजिशनान आसा. हांवें जितलो इशू काडला म्युनिसिपालिटी हॅज अड्रेस टू ऑल द मेजर इशू वीच आय हॅव रेज्ड. सो म्हाका अशें केन्ना भेदभाव असो केन्नाच फील जावंक ना. इवन आतां सुद्दां म्हाजो टर्म एंडिंग सपूंक जाता केन्नाच स्पेशली ऑल द सीओज जितले सीओज हांगा आशिल्ले ऑल द सीओज आर व्हेरी कॉपरेटीव व्हेरी हेल्पफूल. तेंच्यांनी सदांच म्हाका पाठिंबो दिलो आसा. म्हाजे जितले इशू आसा ते सगळे तेंच्यांनी रिजॉल्व केल्ले आसा. जे कितें विचारलें तेजेर जो कितें रिजल्ट आसा तेजेर सॅटिस्फाय आहा. हय हांवें जितले इशू काडलेले तेजेर डिस्कशन आसा. एक मेजर थोडे इश्यूज आसा तेजेर खरें म्हणल्यार डिस्कशन जाता पण तेजेर इम्प्लिमेंटेशन जायना. लायक आतां आमचे मार्केट इश्यूज म्हणटा. आय एम अ मार्केट कावन्सिलर. मार्केटाचे इश्यूज खरेंच जायना. आमी पयला आमी मार्केट कमिटीचे सुद्दां आसा ते डिस्कस टॉपीक काडटा. टॉपीक कितेंय जाता पण ते खंय ना खंय ते तेजें इम्प्लिमेंटेशन इज नॉट डन प्रॉपरली. तेजेर आमकां परत कितें म्हणटा ते रिथिंक करूंक जाय की कित्याक अशें जाता तें. पण हय जशें आमचे दिपाळी म्हणटा की मार्केटाचे आमी खुबशी इश्यूज आसा तितून आमी सारके रिजॉल्व करूंक पावना. बट येस वी वील टेक दॅट इन टू कन्सिडरेशन एंड वील सी की ते खंय तरी लोकांचे इश्यूज आसा स्पेशली रिलेटेड टू मार्केट तो आमी रिजॉल्व करचो कसो ते. कारवाय येवपा जाय बरें. नमस्कार. आज एक इशू आशिल्लो तो मुस्तफा बेग म्हणून मुस्तफा बेग ताणें ताचें घर आसलें 94 ते डिमॉलिश जाल्लें. थंय कांयच ना फक्त तेजे सगळे फावंडेशन उरलेलें आसा. तेन्नाच्यान ताका हावस टॅक्स 76,000 येयल्लो आसा. ताणें कितें सांगलें म्युनिसिपालिटी की आपणाक तो हाफ करून दिया म्हणून. ते हेजेर डिस्कशन आशिल्लें आनी जालां कितें. पण तेणें कितें म्हटलें तेणें फुकट न्ही. तेणें फुडली जागा आमकां दिला रोड वायडनिंगाक तेजी जागा केल्या.
प्लस इंडस्ट्री रोडाचेरूय भितर वयता थंयच्यानूय तो प्लॉट आसा सारको कॉर्नराचेर आसा म्हणजे दोनी वाटेन तेजी जागा गेला. ते हेजेर आमचे खुबशे हॉट डिस्कशन जालें की इवन हांवें मांडली बाजू ताका 50% दिवचो म्हणून कित्याक एक्विजिशन काय ना न्ही इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक. वयल्यान तेजेच जाग्यार थंय ट्रान्सफॉर्मर आसा तो सर्व करता सगळ्या लोकांक बिचोलकारांक मुस्लीम वाड्याचेर थंयसरल्या लोकांक. तरी आमचे हे एग्री जावंक ना. एग्री जाले फक्त ताका 25% ताका सूट दिवची ते बी सुद्दां DMEचे अप्रुवल घेवन ताका सूट दिवपाची अशें केलां ते पण आनी 75% तेणें भरूंक जाय म्हणून अशें ते जाल्लें आसा. ते ऑलमोस्ट 1 म्हयनो सुमार उरला हो आनी मार्चाचो जेन्ना आमचो सोंपता जाल्यार ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं. जाल्यार म्हाका दिसता म्हाजे मार्फत हांवें जें कितें केलां आय एम सॅटिस्फायड. सगळ्या कामाचेर हांव आसा की हांवें काम केलां. प्लस आमी लोकांचें समाजकार्य लोकांचें कामां सुद्दां करता तेन्ना हांवें म्हाजे 100 न्ही 110% दिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता की लोक हेजेर म्हाजे खूश आसतले म्हणून. नमस्कार, हांव गुंजन कोरगांवकर, कावन्सिलर वार्ड नंबर 10 BMC. आज 16 फेब्रुवारी 2024 आमच्या टर्माची 5 वर्सांची आमची कारकीर्द जाली. तेजी आयज लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग चालू आसा आनी आयचे मिटिंगेक चडशे मुद्दे येयले म्हणजे म्हाजो जो वोटराचो सोपो कलेक्ट करतालो नावेद शेख म्हणून रिटेंडराक सोपो घातलेलो तेणी घेवंक ना म्हणून विशय येयला. तेणी एक लेटर बरयलें म्युन्सिपाल्टीक की फाटल्या वर्सा जे आसले पळय खुबशे लोक जे हांगा आसा बिचोले म्युन्सिपल ज्युरिस्डिक्शनान जे लोक आसा आनी चडशे हांगासरले रहिवासी ना तेंचे कडल्यान हांगासर दादागिरी चलताली म्हणून ताका सोंपो पे करिनासलो आनी हांगासर एक्शन कांयच जायनासलें. हे मुद्दे आयज फुडें घेवन ताबडतोब COक रिक्वेस्ट केलेली आसा की पयलींच्यान पयलीं तेजे जे गाडे आसा गाडो जावं कितें तेजो बिझनेस आसा ते सील करचे ते हांगा उखलून हाडचे आनी तेजे कडल्यान जे पेमेंट आसा ताका येवपाचो जो पेमेंट आसा तो तेजे कडल्यान वसूल करून मागीर ताका बिझनेस करपाक परवानगी दिवची. आनीक इश्यू येयले अशें कळत येयले की ज्यो 1994तल्यान मुस्लीम वाड आसा पळय 1994 ह्या सालांच्यान थकबाकी आसली. एक घर आसा मोडोन पडलेलें आसलें आनी जेची दखल तो म्हाका आतां कळोन येयला की तो रावता मडगांव आसा आनी तेणी तेजी दखल सुद्दां घेवंक ना आनी म्युन्सिपाल्टीक इन्फॉर्मूय करूंक ना. तेजेर जो आमकां जो रेवेन्यू येवपाक आसा टॅक्साच्या मार्फत तो वाडत गेल्लो आसा आनी आयज तो म्हाका दिसता खंय तरी लाखांचेर पावलेलो आसा. आनी जेन्ना आतां थंयसर एक ट्रान्सफॉर्मर घातला आनी रोड वायडनींग जो प्रकल्प चालू आसा तेज्या अंतर्गत जे रोड आसा तो आमी लेवल केल्लो आसा हायट दिवन लेवल केल्लो तेजे कारणान जी देंवती आसली पळय ती लेवल जावन आयज ट्रॅफिकाक खुबशी मदत जाता. तेणी रिक्वेस्ट केले लास्ट कावन्सिलानूय आनी कावन्सिलान तिका सांगलेलें 75% तुजो जो आसा पळय तो पे कर आनी मागीर तुजे 25 रिलॅक्सेशनाक तुवें हेल्प केला म्हणून 25 रिलॅक्सेशनाक घालता म्हणून. आतां तो परतून येयला की 50-50 करा म्हणून वीच इज नॉट पॉसिबल. आनी तेजेर खुबशी चर्चा जाली आनी आमी लास्ट जे रेजोल्युशन आहा तेजेरूच रावलेले आसा ठाम. अशें पळोवंक गेल्यार खुबश्यो थकबाकी आसा. आयज पेपरार सुद्दां येयलेले आसा गोमंतकाचेर की म्युन्सिपाल्टीची थकबाकी खूब वसुली खूब येवपाची आसा. त्या गांभीर्यान आमी पावल फुडें घेतलेले मदीं सुरू जालें मदीं उरलें आनी आयज तेजी दखल घेवन फुडें आतां जी कावन्सील निवडून येतली तर तेंचेर वजें पडोंक जायना म्हणून आतांच्यानूच जर ती हळू जर आमी हें करपाक कलेक्शन करपाक सुरवात करता जाल्यार खुबश्या प्रमाणान हांगासर आमकां रिलॅक्सेशन मेळटा. आयज अशी परिस्थिती जावन येयलेली आसा की आमचे जे डेली वेज वर्कर्स आसा तांकां घालतलो जाल्यार पगार ना. फंड हाडचो पडटा DMA कडल्यान मागून. हे जे आमचे कडल्यान जे थकबाकी आसा ती वसूल जाता जाल्यार म्हाका दिसना म्युन्सिपाल्टीन खंयच आमी कमी पडटले पेमेंट टायम टू टायम घालपाक जावं हें करपाक. सो 5 वर्साची कारकीर्द बरो उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो कावन्सिलर आसलो. सगळ्या कावन्सिलरान बऱ्या प्रमाणे काम केलेलें आसा नो डावट. खंय ना खंय हांगा थंय आडखळ उरलेली आसा. पे पार्किंगाचो इश्यू आसलो जेका टेंडर कोट करून सुद्दां कोणी टेंडर घालूंक ना. बट आयज प्रपोजल येयलेले आसा. आयज कळ्ळा ते म्हायतीन पे पार्किंग इश्यू जो 5 वर्सां उरला तो शेवटी म्हाका दिसता चालीक लागतलो आनी जे हे स्ट्रक्चर्स आसा जावं कापेती घालून जावं ते सुद्दां एरिया तेंच्या मोठ्या प्रमाणात आसा पूण सोंप्याकार जसो सांगता तांकां टॅक्स सोंपो जो आहा तो कमी प्रमाणात पे करता. सो तेजेर सुद्दां आतां ते पे पार्किंग एरियान जे बिझनेस करताले तेजेर जेन्ना पे पार्किंग आमी सुरू करतले तेन्ना ते काडटाले म्हणून सांगलेले.
त्या प्रमाणे आयज ते काडले वयतले आनी जे वेंडर्स आसा ज्या प्रमाणात वेंडर्स सुद्दां बसतात आनी एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लेल्यो आसा मार्केटाची एंट्री पॉयंट आसा तांकां सुद्दां काडपाचो आयज निर्णय घेतलेलो आसा. तशेंच म्युन्सिपाल्टी संघ बंद जाल्या उपरांत जे फीश वेंडर्स ज्या जायत्या वाठारांत लाखेरे जावं जळगाव कडेन मुस्लीम वाडा जायत्या वाठारांत बसता तांकां सुद्दां तेंचो सुद्दां बंदोबस्त केलेलो आसा. आयज ऑफिशियल लेटर पुलीस स्टेशनार वयतले आनी त्या अंतर्गत तेंचो स्टाफ घेवन आमची एक टीम तयार करून कलेक्टिवली एक ड्रायव्हर आसतलो गाडी आसतली आनी त्या प्रमाणे जे इलिगल बिझनेस करता ना कळटा तांकां जागा दिलेली आसा मार्केटान तरी आसतना भायर करता तांकां सुद्दां उखलून हाडपाचें हांगासर तयारी केलेली आसा. आनी 5 वर्सां तुमकां म्हाका धन्यवाद म्हणून दिसता की म्हणजे आमचे खुबशे विशय आसले. पयलीं जो आसलो तो आमचो विशय आसलो तो डिस्कशन आसलें सोप्याचेर आनी सोपो आमी जो वाड आसा ती 10% वाड केल्ली आनी टेंडर केलें पूण सोपो कोणूच व्हरोंक ना. म्हणून मागीर आमी आमच्या सगळ्या कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की 5% कमी करप आनी परत टेंडर करप अशें म्हणून आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. तशें आमी सगळ्याचेर 5% कमी केलां आनी आमी आतां हें टेंडर करतले. इलिगल वेंडर्सांचे कितें इश्यू आसा? आतां कितें करता इलिगल वेंडर्स म्हणजे कितें करता वेंडर्स खूब आसा हांगा. थोडे कितें करता वेंडर्स 2 आपले कितें घातला गाड्याक जाल्यार तिसरो एक घालता आनी ते सोंप्यावाल्याक तिसऱ्याचो पयशे दिना. तशेंच थोडे आनीक कोणाचें हेजी सांगता नांव तेजें सांगता आनीक कोणाचें अशें सांगता आनी ताका सोंप्यावाल्याक फसयता. म्हणून आमी कितें केलां सोंप्यावाल्याक जें कितें आसा तें तेज्या हेज्या प्रमाणे मेळपाक जाय. कित्याक तो इतलो लाख भरून सोंपो घेता म्हणून आमी सांगलां खंयचे कितें हें करपाचें तांकां नोटीशी काडपाचें तांकां हाडपाचें नाजाल्यार तेंचे गाडे ते बंद करपाचे म्हणून तेजेर एक डिसिजन घेतलेलें आसा. तशेंच आनी एक हें केलां की केशव सेवा साधना तेजेर आमकां स्पेशल भुरग्यांक हें घे म्हणजे खंय तरी कामाक घेया अशें म्हणून रिक्वेस्ट केल्लो. म्हणून आमी सगळ्या कावन्सिलान ठरयलां की खंय कोण तरी एका भुरग्याक तेजी इंटरव्यू घेवन ताका पिवनाचें बी कशें जाता शक्य असलें काम म्हणजे त्रास ना तसलें काम दिवपाचें अशें म्हणून केलां आमी. म्हणजे सगळ्यांनी एक मतान डिसिजन घेतलां की त्या भुरग्याक घेवपाचें म्हणून तें मोठें काम आनी तेजी खरी अशी अशा भुरग्यांक दिवप कामाक लावप अशें खरें म्हणजे आमचें भाग्य तें. हेजे म्युन्सिपाल्टीचे बाउंड्रीज खंय करून दवरल्या? आमी कितें केलां की वयर जे मयाची जी हें आसा बोर्ड तेंच्यांनी हाडून तो सकयल लायला. म्हणून आमी आतां कितें करतले सगळ्यो बाउंड्री आहा ती मार्कींग करतले आनी थंय आमच्या बाउंड्रीचे बोर्ड लायतले आनी मागीर थंय कितें जाता वेंडरूय येता तो हे मयाचें म्हणटा आनी आमच्या हितूर हें करता म्हणून सोंप्याकारा वांगडा झगडटा. आमच्या बाउंड्रीचेर थंय बसलो आनी थंय जर कोण वेंडर बी बसला जाल्यार सोंप्या हरशीं बसप ना पूण बसला जाल्यार सोंपो सगळ्यांक घेवपाक ताका सगळी कडलो सोंपो घेवपाक अधिकार आसा. म्हणून थंय घुसपडटा म्हणून आमी सगळ्यो बाउंड्री आमच्यो हें करून बोर्ड लावपाचें सगळें केल्लें. आनी रातचे जे बसता नुस्तेकार बी हय आतां आमी जे मुस्लीम वाड्याची लाखेरे आनी शांतुर्गा हायस्कुला कडेन तेजेर आमी कडक हें करतली कारवाई करतली. म्हणजे कितें जाता आमकां नुस्तेकाराक फीश मार्केट आसात आतां आनीक कोण बसलो जाल्यार आमी व्हडलेशें लक्ष दिना म्हणजे आसूं न्ही म्हणटा. पूण नुस्तेकार बसले पर्यंत कितें जाता तेजें नुस्तें जें उदीक तें थंय वता आनी घाणी मारता. म्हणून आमी अशें केलां की नुस्तेकारांक आमी खंयूय बसपाक दिवप ना. मदीं जाय थंय अशें बसता तांकां आमी फाटी बंदूय केल्ले. पण थोडे कितें करता परत शेजार आयतार बसता आमची म्युन्सिपाल्टी बंद जाली काय बसता. म्हणून तेजेर आमी कितें केलां म्युन्सिपाल्टीचेर आमी एमआयकूय सांगलां की केन्ना जर बसले जाल्यार 8 पर्यंत मातशें रावा नाजाल्यार मदीं परत येया आनी तांकां कितें तें एक्शन घेया. पूण आतां आनी हे आमचे पार्किंग इश्यू व्हडलो आसा बिचोलेन. हय पार्किंगाचे विशय आसलो ते 2 फावटी आमचे टेंडर जाल्ले पूण ते GSR रेट कमी आसा म्हणून करूंक नासलें. पूण ह्या फावटी टेंडर जाला आनी ह्या म्हणजे आयजूच तें ओपनिंग जातलें पार्किंगाचो विशय मोकळो. बरं आतां इतले तुमी सांगले की बाउंड्रीज मार जातल्यो किंवा हेंचेर एक्शन घेतलें वयतलें. ही लास्ट मिटींग म्हणजे कावन्सील आतां मार्चान सोंपता सो हे डिसिजन घेतलेलें आहा तें केन्ना पण कंप्लीट जातलें? हें आमी जे गाड्यांकारांचे नुस्तेकारांचे बी आहा ते रोखडेच करतले आमी 15 दिसां भितर आनी बाउंड्रीचे 1 म्हयनो लागतलो. पूण तेजेर हें डिसिजन जालां म्हणजे आमी ते मागीर बोर्ड करतले खंयची करेक्ट बाउंड्री ती चॅक करतले आनी क्लियर करतले. पूण हो टर्म सोंपच्या पयलीं कंप्लीट जातलें. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु.
प्राप्तिरस्तु। अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद। कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो।